यूथ ऑफ जीएसबी ऑडियन्सांक नमस्कार. दुबय वचचे टायम लागीं लागीं येताच. येस, तुमकां प्रति पटी हांव व्हिडिओ करतना सांगता आसता, यूथ ऑफ जीएसबी तर्फेन दुबयक एक टूर केला अँड सुपर आसता, ब्युटिफूल आसता. कित्याक म्हळ्यार आमचे गेल्यान मात्र सर्वन एक दुबयक वतना भारी गम्मत जाता म्हूण सांगून अपास एक तुमकां इन्फॉर्मेशन दिवच्याक हें व्हिडिओ करता. अशें कसं नाय म्हळ्यार आनी लास्ट एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा तुमकां बूक करूंक. येस, लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी, आत्ताची बूक करका तुमी. हें जाता मागीर तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा की गोतना, डेट एक्सटेंड जाता की गोतना. जाल्यार लास्ट डेट आनी एक 2-3 दिसान क्लोज जाता आसा. तशें जावन दुबयक वच जाल्यार आजीची हांगा सकयल दिसता अशी नंबर तुमकां सांगिल्वारीची 10 गंटे देखून संजवाळा एक साडे सात भितर कॉल करायची आणि निमग्याची प्रत्येक डिटेल्स, दुबईन तूं कसं पुरा आसा, खंय पुरा व्हरताची म्हूण निमग्याची, फूड कसं नाही पुरा निमग्याची डिटेल. तुमगे मनान तूं मस्त डाउट्स आसता, ते डाउट्स पुरा क्लियर जाल्यार मागीर भायर सरून येवचेच तुमी. तशें जावन भारी एक गम्मत तुमकां जावं का हें एक समर वकेशन टायमार म्हूण तुमी लेखता आसल्यार दुबयक येवू का. हांव फुडली पंते सांगिल्वरी मे 17 तारखेक तुम्ही जावन फ्लायट बुक करून येवीत, नातल्यार आमगेले टिमान तूं हेल्प करता तुमकां फ्लायट बुक करूंक. थंय देखूनय तुमी डायरेक्ट येवीत. मे 17 दुबय पावतरी थंय एक होटला पुरा वचून ಸ್ವಲ್ಪ रेस्ट घेवन, रेस्टॉरंटा वचून डिनर खावन, त्या दिवस ಸ್ವಲ್ಪ लोकल सायट सीइंग करू जत जाल्यार टायम आसल्यार तें करताची. तें जत तरी नेक्स्ट डे देखून प्लॅन आरंभ जाता. कशी म्हळ्यार एक दुबय सिटी टूर आसता, half day Dubai city tour. तशीच Dubai aquarium, under water zoo अशी मस्त सकड आसा. दुबय फावंटेन शो आसा. मागीर दुबय मॉलाक वचीत आसा जाल्यार थंय एक इंडियन रेस्टॉरंट आसता, थंय जेवण आनी करचें. त्याच्यात तरी नेक्स्ट डे डेझर्ट सफारी. तुमकां गोत आसा, एक दुबय म्हूण घाल्ली सताक एक कसं येता म्हळ्यार एक डेझर्ट सफारीचे व्हिडियोज अशा पुरो, फोटोज अशा पुरो हें पुरा पळोवच्याक मेळटा. थंय वचच्याक आसा आनी थंयची एक बार्बिक्यू डिनर आसता. तशें जावन तेंय गम्मत जाता. तेज्या तरी next day full day Abu Dhabi सिटीक एक वचचें आसता आनी थंय गम्मत करचें. थंय वचून भारी एक एन्जॉयमेंट जॉली करचें. कित्याक म्हळ्यार एक आमी भायची गांवां वतना गम्मत करका जाता, पुरा एक पंद टेंशन सोडून. मागीर अपास एक टूर जाता रे, अपास एक लायफ अपास स्टार्ट करता बा, गम्मत करता, मागीर अपास एक सिरियस जाता म्हणून. तशें जावन तुमी खंयच्या भोंवच्या वतना एक एन्जॉय करका आनी अपास येत तर मागीर काम कसं आसता की तुमगेलें व्यार आसल्यार व्यारू अशें पुरो करीता आनी लायफ एक जॉली जाता. एक चमकलाले एक म्हळ्यार एक भायर गांवां चमकलाले एक एक्सपिरियन्सय जाता, मेमोरीजय. फोटोज व्हिडियोज पुरो काडटना तुमकां भारी एक मेमोरेबल मुमेंट जाता. आनी नेक्स्ट डे जीएसबी संमेलन आसता. हांव प्रतिपटी सांगला तुमकां, जीएसबी संमेलनान मस्त जन येवन आर्टिस्ट एक परफॉर्म करूं वचची आनी दुबय, अबुधाबी हांगा पुरो आशिल्ले आमची गेले तांणी येवन एक भाग घेताच. अंतू तांणी एक हांगाचे हांकां सांगून तांगेले फॅमिली मेंबर्स मेळची की आनी हांगाचे प्रोग्राम्स तांणी मिस करून आसल्यार दुबयंतूच एक ताजे आस्वाद घेवचे, हें पुरा तांणी थंय करताच. तेज्या तरी मीना बाजाराक एक वचूं वयता शॉपिंग करूंक आनी तशीच दुबय मॉल, बुर्ज खलिफा ते एक टॉपा वचचे आनी थंय सकाळचे एक फोटो काडचे. त्या पुरास फोटो is very important. तुमगेले स्टेटस घालूक, वॉट्सॅप, इंस्टाग्रामार स्टेटसार आनी घालूक भारी चंद चंद फोटोज मेळटात. जावन येवू का तुमी एक प्लॅन करायची दुबयक आनी मागीर हे पुरा जाता रे अपास तुमकां दुबय एअरपोर्टाक हाणू पवयताची आनी ताजी भितर दुबय फ्रेम अशा पुरो, अंडर वॉटर एक्वेरियम हें पुरा आसता. थंय तुमी फोटोज काडिता, थंय वचचें आसता. तशें जावन आनीक तुमी गुगल करून हे पुरा फोटोज पळयनी म्हूण जाल्यार स्क्रिनार येता आसा. तुमी इतले वेळ पळयले, लायक लायक प्लेस आसा, भारी एक इश्ट जावची तसल प्लेस आसा. मनान तूं कसं न्ही स्वल्प पणी आसता तुमकां, यो हांवें वचूं बा म्हणून. कसं न्ही डाउट्स आसल्यार फोन करून निमग्याची, बेजार करून घेवन काची. कित्याक म्हळ्यार डिटेल्स पुरा तुमकां फोनार आतां कॉल करतना दिताची. तशें जावन हंतू सांगनी बा कसं नाका सांगनी, रेट सांगिल जाल्यार लायक आशिल्लें म्हणून तुमी बेजार करून घेवचे ना. कित्याक म्हळ्यार रेट तुमकां कळका, तशें जावन तुमी फोन करून निमगिल्यार तांणी इमिडिएट जावन तुमकां सांगताच कितले कितले खर्च जाता, कशें जाता म्हणून सांगून. हें पुरा माहिती हे व्हिडियोन दिवचें आशिल्लें. तशें जावन तुमी दुबयक भायर सरताची, तुमगेले फॅमिली फ्रेंड्सा ओटू घेवन भायर सरताची म्हणून आमी लेखता आसाची. हें इतलें इन्फॉर्मेशन आज दिवचें आशिल्लें. दुबय एन्जॉय करताच म्हणून लेखता आसाची आमी आनी असले व्हिडिओ घेवन मस्त इन्फॉर्मेशन दिवचे प्रयत्न आमी करता आसताची. पळयता रब्याची यूथ ऑफ जीएसबी. धन्यवाद.